पोराच्या मंदिरात आनंदितो सोडूया. दीस वयचो आमची परबीचो नवीन गीत रचून गावया. सूर आमचे ताले एकठांय करून संतोषान उल्हास सोडूया. कुशीन भरून आमची कासां देवाक महिमा निरंतरी दिवया. हालेलुया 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 हालेलुया. आयज देवान आमकां दिल्या दिसा भागिवंतांक वारमारीच्या. येवन मिसाचो कोतकोत्यान करूं सोमुया वेदी मुखार. एक कालीस मोनाची जावं सगळी देवाचे आतुया उकार. उलोक बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक सदा सासना सासना. हालेलुया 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 हालेलुया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. आमच्या सुमयाशेसो क्रिस्ताची कृपा, देव बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमची सवी आसूं. आमकां सगल्यांक आवय आसा. आवय वरवीं आमी जल्माक येता. 9 म्हयने आमकां आपल्या कुसव्यान ती आमकां सांबाळटा. आपल्या दुदान वाडयता. आमचे खातीर उस्के कोंती काडटा. आवयच्या मोगाक ह्या संवसारान कोणाच्या मोगाक सोरी करूंक जाय. आपलें भुरगें वायट जाल्यार आवयक तें लोजेचें. ह्या मारेकार काळार आवयो केरीत त्रास काडटात. तांणी आनी आमी सगल्यांनी देवाचे कुशेक राजी जावं जे परी सायबीण माय देवाचे कुशेक राजी जाली. जावं म्हजें सवें देवाचे कुशे प्रमाणे. आयज सायबिणीच्या जल्मा दिसा केरीत मागुया आमच्यो आवयो मेल्यान तांकां जेजूच्या जिवनपणान वांटो आनी ह्या संवसारान जाणटी जाल्यान पिडेंत आसान तांकां कुडी आत्म्याची भलायकी. आयज आमी सायबीण मांयच्या जल्माचो दीस पाळटा आनी आयची परब आमचो भाव आर्मस्ट्रॉंग आमुशा पेरेरा भेटयता. म्हाका ह्या सगल्या ताच्या चिंतना आवडे सायबिणां शार्ती पावोवंक आनी आमी सगळीं तेच मायेचीं भुरगीं खुशाल जावं ह्याच्या दिसा तिच्या जल्माच्या दिसा तिचो बड्डे आनी वेळार आमची मागणी फलायदीक जावंक आमी पातकी देखून आमची पातकां ओडकून घेवया आनी ज्यो चुकी आमी केल्यात तांचे भक्षणे मागुया. अंकवार मारेन आपलें चिती नासतना देवाचे कशेक पयलो वयलो जागो दिलो. मोगाळा जेजू आमच्यो आवय आपलें चिती नासतना आपल्या भुरग्यांचें बरेंपण आवडेतात आनी आपलें बरें वायट वळखूंक आमकां आदार दितात. पूण जायते पावटी तांचें सांगलें आमी नाकारलां. सोम्या काकुतकोर सोम्या काकुतकोर. आवयचें काळीज दोयाळ आनी बोगसण्याचें. सोम्या जेजू आमी चुकता तेन्ना आमची आवय नीट मार्गार हाडूंक वावुरता. आपलें दोयाळ काळजांतलो मोग आमकां वांटा. पूण जायते पावटी तिचो मोग नाकारला आनी आमकां जाय तेंच केलां. बोगोस आमकां क्रिस्ता काकुतकोर. क्रिस्ता काकुतकोर.
अंकवार मारेन देवाचे येवजण फुडें व्हेली. आमच्या जोन एकल्या सोबें देवाची येवजण आसा आनी ती शाती पावूंक जायते त्रास काडचे पडटात. सायबीण मायेच्या जिवितान देवाची केरीत येवजण आसली. ती येवजणेक सायबिणी मायेन फुडो केलो. पूण आमी जायते पावटी आमची कशी करून देवाची येवजण नाकारल्या. सोम्या काकुतकोर. सोम्या काकलुतकोर. आनी सर पदवेदार देव आमची काकूत कर आनी आमची पदकां बक्षून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. स्वर्गींच्या बाप्पा आमच्या सोरवंडाराक मनशा संवय दिवच्या खातीर अगणीत जाणवयेन आनी मोगान भाग्यो तांकवार मारेक तुवें जल्माक काडली. हो तिचो जल्मा दीस व्हडा संतोशान आमी सरमोगता. तुवें विंचून काडलेले जेजूचे आमचे आवयक फावतो मान दिवंक आनी तिचो मोग करूंक आनी तिची देख आनी मजत घेवन बाबार्थान बरवंशान आनी मोगान वाडून वचूंक तुजी भरपूर कृपा आमकां दी. आमच्या सुमया तुज्या पुत्रा जेसू क्रिस्तांव उदेशी तो तुजे सोबे पवित्र आत्म्याचे एकवटांची येता राय चलयता देवा सासणाच्या सासणाक. आमेन. भाग्योन पावलून रोमकाराक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, जीं कोण ताचो मोग करतात आनी आपले येवजणे प्रमाणे जे कोणाक ताणें आपयल्यान तांचे बरोबर सगळ्या वस्तूंनी देव तांच्या बऱ्याक वावुरता हें आमी जाणाव. कित्याक जे कोणाक देवा आदीं फुडेंच ओळखून काडल्यान तांणी आपल्या पुताचो रूपकार घेवूंक आनी असो तो सोबार भावा भयणी मदलो मालगडो जावंक तांकां ताणें आदींच विंचल्यान. जे कोणाक तांणी आदीं फुडें विंचल्यान
तांकां ताणें आपोवणें केलां. आपुल्यान तांकां ताणें प्रमाणीकपणूय दिलां. प्रमाणीकपण केल्यान तांकां ताणें तशींच मोहिमेवंत केल्यान. देवाचें उतोरें. आमचो सबाब गायोन करून जातलो. सर्वेस्परा सवें हांव आनंदान मुरगोडटां. हांव जाल्यार सर्वेस्परा तुज्या दोयल मोगाचेर पातयेवन आसा. तुज्या आदारान हांव सुटलां म्हणून आनंद बरीत जावन म्हजें काळीज. सर्वेस्परान म्हाका मोग दाखयलो. ताचे खातीर हांव ताका गायोनां गायतां. भोवत्या सर्वेस्पराच्या नांवान स्तोत्रां सोदगितां गायतां. संतोसाच्या उल्हासांनी सोमरंबुया सोगलीं आमी. हो जल्मा दीस आनंदाचो नित्याकारांक देवा मातयेचो. जेजू क्रिस्ताक आमच्या देवाक प्रमाणीकपणाच्या सुर्याक मायेन उदेसो केलो. सर्वेस्पर तुमचे सवे असो. तुमची सवी आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसुमिया. जेजू क्रिस्ताच्या जल्माची खबर अशी. ताच्या आवयक मारीक आनी चुचेक लग्नाचें उतर जाल्लें. पूण ते एकठांय जेवचे सादींच ती पवित्र आत्म्या उद्देशी गोरबेज जालेली मेळ्ळी. तिच्या पती जुसेन तिका गुप्ती सोडून दिवचें म्हूण केलें. कित्याक तो 2 बंद आसलो आनी तेचें नांव उबोवंक ताका खुशी नासली. ताणें अशें येवचेलें आसतना ताका स्वप्नांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो. देवदूतान म्हटलें, जुसे, दाविदाच्या पुता, मारीक तुजी पतीन कशी तुज्या सांगाताक घेवंक भिवूं नाका. कित्याक तिच्या कुस्व्यांत गर्भ आसा तो पवित्र आत्म्या उद्देशीन सरमवला. ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका जेजू म्हूण नांव दवरतलोय. कित्याक तो आपले पर्शेक पातकांतली सोडयतलो. सर्वेस्परान बाकरारां वरवीं अशें सांगलेलें. पळयात, एक आंकवार चली गोरबेज जातली आनी तिका एक पुताक जल्म दितली आनी ताका इमानुएल म्हणजे आमचे मदें देव अशें नांव घालतली. हें उतर पाडून येवचे खातीर हें सगळें घडलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या आनी प्रितच्या बाबा भयणानो, आयचे परबेचो विशय आमी घेतला देवाची खुशी करूंक सायबीन माय आमकां नामणो.
आनी हेंच आमी आमच्या दोळ्या मुखार दवरूनच इल्लोसो नियाळ आमी करुया. देवान स्वर्ग संवसार प्रितूम सगळें रचलें आनी सगळें देवाक बरें दिसलें. आनी शेकीन देव मनशाक रचता आपल्या सारक्याचो आनी आपले सुरोपायेचो आनी सगळे मनशाच्या हातान घालता, पूण एक ताका नेम कायदो घालता. पूण घडटा अशें, मनीस देवाची खुशी करिना, कायदो मोडटा आनी देवा सोयसलो पयस सरता. पूण देव मोगाळ दयाळ ताचे सोदीक येता आनी बासायता एक सरवंडार, दुसरो जोन सांती त्रिनदादीचो मनीस जावंक आनी एक आंकवारी उदेशी जल्माक येवंक. आनी काळ बोलतोच ही वस्तोरी जी देवान बासायलेली ती जल्माक येता आनी देव तिका ह्या सोयंबाच्या पातका विणे जल्मोशी कोत्ता इमाकुलादा कॉन्शन्सांव. आनी हे उर्मी ही वाडटा. ताच्या आवय बापायन तिका खरेंच देव बिरांतीन वाडयली. देवाचो मोग पेल्याचो मोग तिच्या काळजांत घातलो आनी शेकी ती पावली ते पिरायेर जे पिरायेर ती काजार जावपाची. ह्या वेळार तिका काजराचें उतर जाता, जशेंच आतां शुभ वर्तमान आमी आयकलां कोणा लागीं, जुसे लागीं. आनी हे काजराचें उतर जालें आसतना आयश गाब्रियल देव पाठयता तिचे सरशी आनी तिका कोरीत कोतात की ती जावं आसा वो वेंचून काडल्या देवान तिका जावं आवय त्या सरवंडाराची जो देवान बासायलोलो आदाबांक. आनी ह्या वेळार ती सगळीं घुस्पता, आपल्यो अडचण्यो सांगता, पूण तो ही देवाची खुशी म्हूण तिका सांगता. ह्या वेळार साबीन म्हाज्या मनान दोन वस्तू उपजतात. आवयपणाच्या बेसार आंकवार आसतना हो तिचो न्हवरो सोयरीक जालो जुजे आपणाक घेतलो ओग ना. दुसरे सुवातेर ह्या आवयपणाच्या बेसार आंकवार आसतना म्हाका फातरांनी मारीत असो कायदो आसलो त्या तेंपार. आनी दोनूय वस्तू तिच्या मनांत येता आनी दुसरे वाटेन येता देवाची खुशी. आनी ह्या वेळार ती कितें मिसता काय, पती सोडून येतलो, काजार जावची ना, जसो तो सोडून दिवंक सोदता. आपणाक फातरांनी मारतले काय, पूण देवाची कुशेक राशी धाडटा आनी इतलेंच म्हणटा, पळय हांव दोनयांची चाकोन जावं म्हजें सोबें तुज्या उतरा प्रमाणें. वायज तिका सांगता तो व्हड जातलो, ताका परमेश्वराचो व्हड भक्ती म्हणटले. देव बाप ताका आपल्या सिंहासनार बसयतलो, आपलो पूत ताका म्हणटलो, तो राजवटकी चलयतलो स्वर्गाची संवसाराची. हें साबीन मायचे मोतींत गोठ रिगले आनी ती जेन्ना सांत इजाबेलीगेर वेता आनी तेन्ना म्हणटा म्हजो आत्मो देवाक वाखाणटा, देवाक दिन वाचता, कित्याक देवान म्हजे सोबे व्हड व्हड वस्तू केल्यात. आनी खरेंच म्हटल्यार देवाची कुशेक ती राशी जावन फुडें वेता. आतां पळोवया कितें घडटा, कोण भाशेन ती देवाचे कुशेक राशी जाता पळय ती. जुल्म दिवंक ह्या दोळ्या मनशाक सुवात ना, गोराचो गोठो. सिमांव तेगे आसपास तोपता, तो कितें जातलो, कितें त्रास काडटलो, कसो मरतलो. रातीचे राती इजिप्ताक पडोवन वेता भियोन त्या हेरोदीक. जेजू सांडटा, थंय सोदता आनी शिकी कितें घडटा कालवार दोंगरार, कुरीस घेवन कांदार. आनी हे वेळार
ती जशे मनान त्यो वस्तू गळटात व्हडलो जातलो सर्वी राजवट चलयतलो आनी शेकीन तेजे आंगलें ओडून काडटात वेंगडो कोत्तात खुर्सार किडायतात कुरीस उबो कोत्तात शेकीन जेसो खुर्सार मारता ही आवय जिका सांगलेलें हो मनीस तो जल्मतलो तो व्हड जातलो पूण तेच्या जिवितान सगळें दुखूच तिका मेळटा तरी ती आपलो बावाट आल्लोय ना देवाचे तीर दोत्ता आनी एक रीत भाशेन हे सगळे आडकोडींक एक फुडो कोत्ता आनी कितें घडटा जेजू जिवंत जाता हें सगळें हांवें जेन्ना सांगलेलें तें आतांच पूर्ण जाता म्हणटोच सायबीण मांयचें जिवीत आमकां एक नामणो आनी देवान तिका कुडी ओतम्या सोय स्वर्गार व्हेल्या आनी मुकूट घालून देव बापान आपली धूव म्हणून देव पुतान आपले आवय म्हणून आनी देव पुतान देव स्पिरीत सांतान आपली पुतीन म्हणून तिका स्वर्गा आनी संवसाराची राणी केल्या इश्टी माय आमची ताची परब आयज जल्माची आमी समोर पिता तेच बरोबर आयज जशें सुरवातेच्या उतरांनी प्रचलितीन आमकां कळीत जालां आवयेचो दीस आमी पाळटा सगळीं आमी आवय वरवीं जल्माक येता देवाची मांडावळी प्रमाणे ती आमकां आपल्या कुसव्यान 9 म्हयने सांबाळटा आपले उबेन वाडयता आनी एक रीत भाशेन एक आवय जावन आसा पयली संदेशकान सायबा पाव पूण देवाक आमकां सांगता ती सायबा पाव म्हणून पयलींच बरी आपल्या माडयेर बसोन आमची बापा नमान बरी ही आमकां ही संदेशकान पयली संदेशकान आवय जावन आसा एक टिचर ती कोरेंस भुरग्यांक ट्युशन दिता पळयता सगळे आवय जावन आसा एक दोतोर आदी आमच्या आवयो कितें कोत्ताल्यो झाडां पाल्याचें वखद लावन कितें जालें थंडी जाली शकताली कितें कोत्ताली आवय जावन आसा एक बरो कावन्सील दिनार बऱ्यो बऱ्यो बोदी उतक्यो सांगणार आनी आवयचे मोग कोण आमच्यान उतरांनी सांगून काबार करूंक जायना ती पयली उठ्ठा निमाणी न्हिदता ती केन्नाच फोलेडे ना ते कोण फोलेडे दिना असलें एक आवयचें काळीज जें देवानूच ते आवय घातलां जाल्यार आमी आमच्या आवयच्या देण्या खातीर तेच्या साक्रिफिसां खातीर आनी तेणें आमचे पासत कितें केलां देवाक आर्गां दिवया आनी आमच्या आवयांक केन्नाच आमी दूख दिवचें न्हय आनी दुसऱ्यांकूय हें दूख दिता तांकां आमी शिडकावचें तर म्हाकाच्या भावा भयणानो आमकां आसा कायदो आमच्या आवयांक आमी सांबाळ करपाचो तो जाणट्यो जाल्यात हुस्कोत जाल्यात तांकां आतां आमच्या आदाराची गरज न्हय तांकां व्हरोन आजिलांत घालपाक ही आमची जबाबदारी त्या माद्रीचेर दुसऱ्यांचेर तापोवपाक आमकां जण एकल्याक एक कडेन म्हळ्यार जे परी तिणें आमचो सांबाळ केलो जी पणी तेणें आमची सेवा केली तेच भाशेन आमी आतां तेचे जाणटे पिरायेर हुस्कोत पिरायेर आमी तिंका जावंक जाय हो आमचो कायदो आमी जायत फावट म्हणटा आमचें काम करपाक आमकां वेळ ना तांकां कोण पळयतलो पळय हें सारकें म्हाकाचें भाव भयण पूण तातूंतूच म्हाका वेळ ना म्हणटा तितूनूच हांव कामान बुडला तितूनूच हो एक कायदो तोय तितूंच घाल आनी वरवीं तुज्या आवयक केन्नाच दूख दिनाका तांकां जाय आमी मोग दिलोलो तांकां जाय आमी तांचे लागीं भासाभास केली उलयलें तांचें आयकलेलें तर आमचो दिसाचो इल्लोसो वेळ आमच्या आवयांक दिवया ज्यो संवसारांत आसात ज्यो जाणट्यो जाल्यात तांकां बरी भलायकी मागुया जाता तितलो आमचो आदार दिवया
आनी मेल्यात तांकां सोरींचें सूख मागुया. सायबीन माय, खरेंच आमकां एक नामणो सगल्यांक आमकां देवाची खुशी करूं. जशें आमच्या बापांत आमी म्हणटा, तुजी खुशी सोगार जाता तशी संवसारांत जावं. हेंच आमच्या जिवितांत देखून ह्या मारेकाद दिसांनी ह्या दुयेंसांत देवाची कुशेक रावची जावया. आमचो जीव आनी दुसऱ्यांचो जीव सांबाळुया आनी उपोट करपा सायबीण मांची आमकां मागुया. आमीन. उबी रावया सगळीं आमी. आनी खरेंच आमकां गरज देवाच्या आदाराची. आमी ह्या वेळार सगल्यो गरजो आमच्यो घालुया आनी ही कृपा आमकां सोमेस्तांक सायबीण मांचे मजतीन मागुया. आमच्या पाप साहेबान विस्मांनी, यादनिकांनी आनी मोठवशांनी देवाच्या मोळ्यांत वावुरतना सायबीमाय पोरी देवाची कुशीक राजी जावंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी आपले पोजेच्या उदारगती पासून वावुरतना ओस्तोऱ्यांचो होक सांबाळूंक ज्यो सवलती तांचे पासत केल्यात त्यो तांकां फावो करूंक देवाची कृपा तांकां मागुया. आपल्या जिवितांत देवाचे कुशीक पयलो आनी वयलो जागो दिवंक जे पोरी सायबीण मायन दिल्लो. आपल्या भुरग्यांक ल्हानूच आसतना देव बिरांतेन वाडोवंक देवाची कृपा तांकां मागुया. जायत्यो वस्तोऱ्यो आवयपणाचें देणें मेळूंक आशेता. तांकां वेगळीनूच भुरग्याचे देणें फावो जावंक सायबीमायची मजतीन बापा लागीं मागुया. सायबीमायची जल्माची परब पाळटना दोर एका आमच्या आवय पासत मागुया. ज्यो आमच्यो आवय ओंतोरल्यात तांकां जेजूच्या जिवनपणांत वांटो. ज्यो ओस्कोत जाल्यात, जाणटे पिरायेंत पावल्यात आनी पिडेंत आसात तांकां गोठाय आनी बरी भलायकी. आनी आमी तांच्या भुरग्यांनी मोगान मोग फारीक करूंक आमकां देवाची कृपा मागुया. आमस्ट्रॉंग हो आमचो भाव सायबीमायच्या जल्माची परब संबरमतना सायबीन मायन ताका एकान शिंबोऱ्यांनी फारीक करचे ताची चिंतलेलीं कामां शार्तीक पावूंक कुडी आत्म्याची भलायकी सायबीमायचे मजतीन देवा लागीं ताका मागुया. Yeah.
सोरयेंच्या बोमोगाल बापा शेसोरोस म्हटलेलें कितेंय तुमी बापा लागीं म्हज्या नांवान मागशात जाल्यार सोरयेंचो बाप तुमकां दितलो. जेजूच्याच नांवानूच आमच्यो गरजो ह्या परबेच्या दिसा तुज्या मुखार दवरल्यात. मागलां मागपाचें आसा तुका सायबा तावें कितें आमकां जाय पळय तें. उदी करून हे मारेकार काळार ही पिडा शिडा आमचे वरी तुजी खुशी जाल्या पयस काड आनी आमच्यो गरजो आसात त्यो आमकां संवसारान दिवं. सगल्यांक आमकां सुरेंच्या सुखाक पावय. हेंच आमी मागता तेच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. व्हडा मोगान आंकवार मेळच्या कुसव्यांत आमच्या मनशा सवय घेतल्या तुज्या पुतान आपल्या वयचें आंकवारपण विबाडूंक ना, पूण तें पवित्र केलें. तो तुजो पुत्र जेजू आमकां पातकांचे सर व्हडांतली निवारूं दिसान दीस अदीक अदीक पवित्र करूं आनी ह्या वेळार आमी करता तें आमचे जिणेचें समर्पण आपल्या समर्पणान घेवन तुजे मुखार व्हरूं आनी पावूं. हेंच आमी मागता तेच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं. तुमची सोवी आसूं. आमची काडसां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराता उबारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पोदवेदारान शासनाच्या देवा सोल काळी आनी सोडताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आयच्या दिसा जल्मलेले निती आंकवार मारेक आमी नोमान करता. एका ताड्यान तुका वाखणटा आनी तुका वंदिता आनी तुजी किर्ती परगडटा. आपल्या आंकवारपणाची वरवीं सांबाळून तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी. ताचे उद्देशीन देव दूत आनी सोरींचो सगळो दरबार तुज थंय महिमा वाखणटात. ताचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन अनधन आमी तुजी स्तुती गायता. So
बापा करोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेणी पवित्र करून आमी मागता. जावं ते आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं जेजून उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, ओ तुमी सोमेश घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर खंयची. तेच परेन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी सोमेश घेयात तांतलें पियात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कराराचें रगत, पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो कटपर गोठुया. जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवं तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबाक, फिलीप नेरी आमच्या बिस्म साहेबाक आनी सगळ्या निकां वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. आमच्या आवयो जाणी आमकां सोल्म दिलो आनी तिल्यो जायत्यो जाण मरून गेल्यात. ह्या साबीन मांयच्या सोलमाचे परबे दिसा आमच्या आवयचो आमी उगडास करता आसतना आमच्या आदी अंतरल्यात त्या आवयचो उगडास करुया. तांकां तुजे इश्टागतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें पड सोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर आमी मागता. आंकवार मुरये देवाचे माये सांगाती तिच्या पती बागेवन सुजाय बागेवन दोर दोतान सोड काळी तुका मानवल्यान तें सगळ्या भक्तां बरोबर सांत सेबास्त्यांवच्या सांगाती आनी सगळ्या सांतां आनी वर्गांची मजत आमकां मेळूं त्याच तुज्या पुता जेजू वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताई पवित्र आत्मेच्या एकपणान सदपोद वेदार बाप्पा सर्वंडो आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमेन. आमच्या सर्वंडारान आमकां शिकयला बापाची खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं म्हणून
आनी आमी सदांच भावुरता देवाची खुशी करूंक आयज साबीन मांयची देख घेवन सदांच बापाचे खुशेक राजी जावंक ह्या वेळार खतखत्यान मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळमेन पडूं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा स्वर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोर वंशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पोरवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय ज्या पवित्र सोबेच्या बावार्थाचे दिश्ट घाल. तुजे कशें प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका कोटान सांबाळ जशें दायराचो चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमची सभी आसूं. तुमची सवी आसूं. फुडें आसलेल्याक आमी मोगाची बोगसण्याची शांती दिवया. देवाची शिरी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाची शिरी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाची शिरी संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. मोगाच्या भाव भयणांनो, हो जेजूए संवसारांत आयलो, कश्टोक सोंसून मेलो, जिवंत जालो. वेळार आमच्या अवताराचेर आसा उंड्याच्या सोऱ्याच्या रुपान. तो आमकां ह्या वेळार घेवंक मेळो ना, पूण ओत्मीक कमियां करून ओत्मीक कमियां स्पिरिच्युअल तो आमच्या काळजांत घेवंक आनी कुशेन जेजूक आमच्या काळजांत विंगोवन जे भाशेन साबीर मायन ताका घेतलो आनी एवरी जेजूक आमच्या काळजांत घेवन सदांच देवा बापाची खुशी करूंक आमकां बोडान कृपा मागुया. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटात ती हेच त्या शेळीच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रेतीच्या बापा, आयच्या दिसा जल्मलेली भाग्यवंत आंकवार मारिया आख्या संवसाराचो बरवंसो आनी मनशा कोणाचे सोडवणेचें फांतें म्हणून आमी वळखता. देखून दिनवाशी आनी संतोश भरीत काळजान तिचे वरवीं मनशा सैमान आयलेल्या तुज्या पुताक आमी ओत्मीक वाटेन आमच्या काळजान घेतला. तिच्या दारान जेजू क्रिस्ताक ओतरेकून सोदूंक बाबार्थान ताका आपलो सोरुंडार म्हूण मांडून घेवंक
आनी ताच्या एकवटान आनी सदां काल शिवंक सोमेस मनशांक फाव कर म्हूण मागता क्रिस्तांव आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. जे कितें दिन वाचतनी मॅथ्यू GCTV ह्या आमच्या बाबाक शे एमीस ताणें वितरायलां. तेच भाशेन मायरॉन हो आमचो फोटोग्राफर शिंचेनीचो ताणें हे आमचे मीस ताणें हे शुटींग केलां. आनी आमचो भाव आर्मस्ट्रॉंग आमुशा आयची परब ताणें समोर पिल्या. सगल्यांक तुमकां म्हणजे करून आतां थोड्यांनीच हांगासर आदार दिला मिसाक गायना मंडळ असल्या काळजांतान दिन वाचता आनी सगल्यांक तुमकां सायबीण मांयच्या जल्माची खुशाल बरी परब हांव दिता बॉश फेस्त. आतां करीत सायबीण मांयचे समोर सोतीन तुमकां सोमेस्तांक आशिर्वाद दिता. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमची सवी आसूं. भाग्यो तांकवार मायेचो पूत जावन देवाच्या पुतान मनशा कुडाची सोडवण केली तोच तुमकां आपल्या देण्यांनी भरूं. आमेन. आमेन. आंकवार मारे उदेशी जिविताच्या रोशनाराक तुमी घेतलो ती तुमकां सदां आपल्या गोपान बाळगून दवरूं. आमेन. आमेन. आयज आंकवार मारेच्या जल्माच्या परबे दिसा तुमी संतोश भरीत आसात. पवित्र आत्म्यांच्या आनंदान तुमची काळजां भरूं. आनी आमचे आंकवार मायेचे मोजतीन शास्त्रांच्या संतोषाक आमी सगलीं पावूं. आमेन. आनी त्या सर्गींच्या देव बापाचो देव पुताचो आनी देव स्पिरीट सांताचो आशिर्वाद तुमचेर दोऱ्याका गोरेब्याचेर आनी आख्या संवसाराचेर पडूं. आमेन. शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. वचून यात देवाचेर व्हड उपकार.